तसं बाब सांगे पळयत जाल्यार आतां एका वर्सान इलेक्शन्स आसा तुमकां खंय पळयतले स्टील इंडिपेंडंट खंयच्या पार्टीचेर तुका मेन सांगपा म्हळ्यार सद्या तरी आतां इंडिपेंडंट आसा आमी गेल्ली 2 इलेक्शन केली 12चे 17चे 12 थोड्या वोटांनी आमी भायर पडले इंडिपेंडंट केले एक्चुली आनी आतां परत 17 केलें इंडिपेंडंट केले आमी जिखून आयिल्ले कडेन आसा मेन विशय कितें आसा की इंडिपेंडंट रावप किंवा पार्टी रावप विशय आसा तो लोकांचेर आसा आनी म्हागेलो विशय टोटली हांव लोकांचेर विश्वासून आसा आमी सांग्या वयल्या कारण तांकां खबर आसा की ह्या 5 वर्सांक जी आतां फुडल्या 2 अडेज उरले कडेन आसा आमची 1 वर्स उरला गेले 3 वर्सांक आमी कशे पद्दतीन लोकां कडेन काम करता लोकांक एक्चुअली खबर आसा की आमकां आमदार खंयचे पद्दतीन जाय आनी त्या पद्दतीन आमी तें काम करपाक आमी स्टार्ट केल्ले कडेन आसा इतलेंच सांगता की लोकांचेर म्हागे पूर्ण विश्वास आसा आनी ते पूर्ण लोक म्हाका परत आयदर इंडिपेंडंट किंवा खंयचे पार्टी जर रावले जाल्यार आमकां निवडून हाडटा पण तुमी पार्टीची कितें ट्राय करताले पार्टीचो अजून आमी कांय विचार केल्ले कडेन ना अजून पर्यंत विचार केला ना म्हणजे पेक्षा इवन पार्टी कडच्यान तरी कितें बरें तर कितें आमकां फाल्यां कडेन नेगोशिएशन जाता जाल्यार आमी तेजेर विचार करूं शकता काँग्रेसाच्या हितून तर कांय ना दिसता थिंगा कॅन्डिडेट पूण बीजेपीच्या हितून तर 3-4 तर अशें आयको येता सो तुमकां खंय उरतलें एज ऑफ नाव तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की ऑलरेडी फाटली तो तांकां नांव घेवपाक सोदना पूण बीजेपी हितून एक 3-4 कॉन्टिन्यूस करपी आसा सद्या तरी आसा काँग्रेस हातूंक अजून फुडें तितले कोण थंय म्हणजे सांग्या खरें काम करपाक सद्या सरले कडेन ना पूण ओवरऑल जर सिच्युएशन आसा जाल्यार आमी प्रसाद एज अ प्रसाद गांवकर अशें म्हणून लोक प्रसादा बरोबर आसा इतलें हांव सांगूंक शकता ही लास्ट 3-4 वर्सां जे आतां प्रेझेंट टेन्युअरान तुमचे पळयत जाल्यार तुमी थोड्या टायमार जे गव्हर्मेंटा बराबरूय आशिल्ले कामां जाल्यां तुमची कशी जाल्यां कितें जालां गव्हर्मेंटा बरोबर आमी आसा अजून पर्यंत आसात आनी कामां जी आसा ती आमी केली आमी ऑलमोस्ट म्हणजे एक सांगपाक गोश्ट म्हळ्यार फॉर एग्जाम्पल उदकाचे वटेच्यान किंवा मेजर सोर्स आसता तुका आमकां उदकाचो कित्याक हांव सदांच म्हणटालो की आमकां डॅम लागीं आसूं सुद्दां आमगे जवळ जवळ 6 पंचायती आसा तांकां उदक ना म्हणून मेजर विशय आसता तो उदकाचो विशय सोडोवप खूब म्हत्वाचो आसा आनी तेजे खातीर हांवें जी म्हणजे फायल्स घातले कडेन आसा त्यो फक्त शेवटच्या टप्प्यार पावले कडेन आसा आमच्यो त्यो ते फायनान्शियल जर आमकां क्लियरन्स जातात जाल्यार आमकां मेजर जें काम आसा कितलीशेच वर्सां तो विशय तो कंप्लीट जातलो सेकंडर थिंग आमी सांगवाल ब्रिजाच्या लोकांक उतर दिल्लें काम चालू केल्लें आतां परत कोविडा लागून बंद जालें अजून पर्यंत तेणी फायनान्शियल हेका लागून उरले कडेन आसा 1-2-3 प्रोजेक्ट जे आसा ते लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट आसा ताजे भायर नवी ब्रीज आमी आनी एक बांदलो कडेन आसा ताजे भायर बारीक रोड्स जे आसात ते चडशे पंचायती भितर आमी जवळ 30-40-30% पर्यंत आमी काम कंप्लीट केल्ले कडेन आसा आनी ताजे भायर बारीक काम हॉस्पिटलाचो विशय आमी हाती घेतलो हॉस्पिटला सुद्दां आमी टेंडर जालो पूण कोविडाच्या लागून टेंडर फुडें वचूंक टेंडर ऑलरेडी जालो काडलेलो कोणी घालपोट करपाक पावले कडेन ना सो ऑलमोस्ट कामां जी आसा ती शेवटच्या टप्प्यार पावले कडेन आसा आतां काम जे आसा ते गव्हर्मेंटा कडेन आसा आनी तेणी फायनान्शियली खंयची पळय आमी कामां आसा ती तेणी जर आमकां एप्रुवल सर सगळें दिलें जायत जाल्यार आमगेर सुरळीत सगळें काम जातलें इतली कामां तुमी केल्या म्हणटा तितून वाटेरूय आसा म्हणटा पूण देर आर स्टील सम पार्टीज ओपोजिशन थोडे लिडर्स तुमकां तुमच्या अगेन्स्ट हें करतात टार्गेट आसतात न्ही जो ऑपोजिशन आसता तो टार्गेट करतात न्ही ताच्या टायमार तेणी कितें काम केलें तो फुडें सांगतलो किंवा म्हाज्या टायमार हांव कितें सांगता टार्गेटच आसतात पूण तातूंतल्यान ओवरकम जावन परत रिइलेक्ट जावप खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी लोकां खातीर काम करप हें खूब इम्पॉर्टंट आसा 2 विशय पळयता लायक सलावली डॅमाचे ते फार्मर्सांचे विशय पळयता संजीवनी पळयता हे तुमी आयज पासून घेत आसा कशें एक तुमी सांगता की हो जो विशय आसा फॉर एग्जाम्पल सालावलीच्या लोकांचो क्लास 2 टू क्लास 1 करपाचो किंवा सर्वे करपाचो ह्या विशयाचेर फायनान्शियल कांय इम्प्लिमेंटेशन येना गव्हर्मेंटा कडच्यान म्हणल्यार तो एक प्रोजेक्ट घातलो आनी तो पयशांक लागून आडवता अशाचे प्रश्न ना हो विशय जो आसा तो डेप्युटी कलेक्टर लेवलाचेर जे आमचे आसा ते क्लियरन्स जावपाक ती कांय हरकत ना म्हणजे तेज्या लेवलाचेर आमी अशें केल्ले कडेन आसा की मेन म्हणल्यार केपें आमकां पयलीं डेप्युटी कलेक्टर आशिल्ले आनी ताका लागून सांगेचो पळय कारभार आशिल्लो तो सगळो केप्या कडेन येतालो आमी पयलीं जें काम आशिल्लें तें डेप्युटी कलेक्टर वेगळें करून घेतलें सांग्या खातीर आनी ताजे नंतर जी कामाक सुरवात जाली कडेन लोकांची बारीक बारीक कामां जी सुरवात जाली कडेन जी लोकांक फायनान्शियल कसलेंच इन्फॉर्मेशन लागना ती कामां आमी सुरळीत हाती घेतली आसा एक मुख्य उद्देश म्हणटा तो डॅमाचे पळय लोक गेल्ले आमचे जांकां क्लास 2 टू क्लास 1 करून घेवपाचो हें काम आमकां ऑलरेडी आतां चालू आसा थोडी स्कुटरी उरल्या ती स्कुटरी जाली की आमकां तेजे नंतर फुडले 2 ते 3 म्हयने भितर आमी ऑर्डर्स रिप्लेस करतले तेजे खातीर आमकां आमची मॅडम जेनिफर आसा किंवा WRD मिनिस्टर आसा किंवा डेप्युटी CM आसा हेंचो आमकां हेल्प आपल्या कडेन आसा एट द सेम टायम दुसरो विशय जो आसा तो आमगेलो FRCचो तसोच आमची वायल्ड लायफ फॉरेस्ट आसा तांचो विशय आसा FRCच्यो केसी आमी ऑलमोस्ट म्हणजे 1222 केसी आमचे आशिल्लो तातूंतले ऑलमोस्ट आतां 450 ते 500 केसी आमची क्लियरन्स पावले कडेन आसा आयज FRCची मिटींग जाल्ली एक्चुअली आनी परत तातूंत ते सगळे विशय कितें आमकां अडखळटात किंवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट खंय तरी पयशे ते आमकां आडयतात जाल्यार ते क्लियरन्स करपा खातीर आयज अलॉंग विथ ऑल मिनिस्टर्स आमचे एरिया भितरले आमदार म्हणजे जे आमचे आसले MLAs आशिल्ले तांकां आज मिटींग घेतले कडेन आशिल्ले आमी सो तो क्लियर जालो ताजे नंतर आमी वायल्ड लायफ जो एरिया आसा तातूंत जवळ जवळ नेत्रावळी एरियाक 450 केसी आसात 430 केसी सुमार आसात सो त्यो केसीस घेवपा खातीर आमी सांगेच्यान कोर्ट जो आसा तो स्कुलांक व्हेल्ले कडेन नेत्रावळी आनी थंय
आयच्यान केसीस सेटअप जाले कडेन म्हणजे गेल्ली आठवड्याक आमी ओपनिंग केल्लें आनी आयच्यान केसीस घेवपाक आमी स्टार्ट जाल्ले कडेन आसा सो हे जे विशय आसा ते लोकांचे बारीक बारीक विशय जांचे कडेन जमनी पयलीं साकून आशिल्ल्यो त्यो जमनीचो हक्क तांकां दिवप म्हाजे वतीन इतलें सांगूं शकता की एक नोकरी खंयच्या घरा दिवपाची कितें केली जायत आनी एक जमीन ताका आमकां दिली जायत जाल्यार इज इक्विवेलंट खंय तरी अशें म्हाका दिसता सो आमकां तांकां ती जमनीचो मालकी हक्क दिवप खूब गरजेचें कितली वर्सांचोच पेंडींग इश्यू सो फॉरेस्ट रायट एक्टा प्रमाणे तांकां मेळ्यो फॉरेस्टाची आमची ज्यो वायल्ड लायफ एरिया आसा त्यो तांकां मेळपाक क्लियर जातल्यो ती एरिया काडपा साठी त्याच बरोबर डॅमाचो इश्यू क्लियर जातलो त्याच बरोबर आतां ज्यो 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 आमच्यो हे आसा खंयच्यो कुमेरी आसा किंवा गव्हर्मेंटाची जमनी भितर थोडे आमची वसयतात पयलीं साकून जागे हें करून आसतात अफ्रामीत म्हणटा ताका सो ते सुद्दां आमी विशय क्लियर करपाचो प्रयत्न म्हणजे हे डेप्युटी लेवलाचे जितले पळय लोकांची बारीक बारीक विशय आसा ते आमचे क्लियर जावपाक कांय हरकत ना अशें म्हाका दिसता एक वर्स तर इलेक्शनाक उरला प्रसादाक कितलो टायम लागतलो बाबा पार्टीन वचपाक जाय इंडिपेंडंट बसपाक जाय ना तो विशय हांव अजून पर्यंत सांगूंक शकना टायम येतकीर आमी तेजेर विचार करतले एज ऑफ नाव हांव इंडिपेंडंट म्हणून सक्षम आसा आनी परत सुद्दां आमी इंडिपेंडंट गेल्यार आमी 100% जिखतले हितून कोण डावट ना म्हाका